Ikhlas utang surginca polis raja sorgarkan dimulailah songsaran matogalan nomosar Tuhan Mogamso Tuhan ditang Namaskar Tuhan Mogamso Tuhan ditang Wat surya sorga rosnya Bukit sople suska Udia kingete rupne Zaloi tu yemon amchi Namaskar Tuhan Korta Mogamso Tuhan ditang Namaskar Tuhan Korta Mogamso Tuhan ditang Dadoshi Baba Mone Zatatur Kali Suci Agasor Tuji Soshi Murgonta Kalja Amchi Namaskar Tuhan Mogamso Tuhan ditang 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 Haleluya Haleluya
Namaskar Tuhan Mogam cho Tuhan dita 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 Namaskar Tuhan Mogam cho Tuhan dita. Book of Revelation, chapter 15, verse 4. John saw the heaven is open, and God is calling all the nation will come. All the nation will come and worship before Him. All the nation is coming to God and worshiping Him alone. जवान सुर उक्त सल पड़ता
सूर राष्ट्र, सूर लुक्स, सर्व फोर्सा दुनिया मुखार सासंगी पडून जिव्या देवाची भजन करता. Every nation and generation will worship you, Lord. Because They will move. He is a creator, They will need. He is a owner, He is only God who is living now and forever. Amen. Lord. Amen. Thank you, Jesus. दुनियाचे दुनिया, रायांच्या राया, हे शुभ आणि मंद बेरसावांनी बोललोली दीस उदेतना हे पवित्र दोंगुल्लेर ह्या तुझ्या शेकड्या आदी बांदून दवरलेल्या मंदिरान हांवें किरकोळ तुझ्या हाताची रोसना मुखार सगळी ल्हान विकायन, सगळे लीनपणी, सगळे खाल दिकायन सासय पडून तुका म्हज्या देवाक, तुका म्हज्या रोसराक, तुका म्हज्या उरुंबा आनी शेवटाक हांव सासय पडून नमान करता. Praise your word, Lord. Every nation and generation will worship you. They will go before you, Lord. They will kneel before you, Lord. Because you are there, Lord. You are my God. सगळी राष्ट्र आणि पिणकी आणि पिणकेची पिणका तुका वाखाणटली. तुझ्या नावांक ती दिमी मोडटली. हालेलुया. हालेलुया. This is a day the Lord has made. Let us be glad and rejoice with Him. होतो दीस संतोषाचो दीस, आनंदाचो दीस. Amen. खुशाल जावया, Yes, Lord. आनंदान भरून Thank you, Jesus. ताजी स्तुती महिमा गावया. दिसुदेला चळवळीचो दिसुदेला जेजू आयला, जेजू आयला, चळवळणार जेजू आयला. दिसुदेला, दिसुदेला चळवळीचो दिसुदेला. जेजू आयला, जेजू आयला, चळवळना जेजू आयला. हालेलुया, आमेन, हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया, हालेलुया, आमेन, हालेलुया. उजवाड आयला, उजवाड आयला, स्वर्गीचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, चळवळना जेजू आयला. उजवाड आयला, उजवाड आयला, स्वर्गीचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, चळवळना जेजू आयला.
Hallelujah, Amen, Hallelujah. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Mogo Ayla, Mogo Ayla, Sorgitso Mogo Ayla. Jesus Ayla, Jesus Ayla, Soronda Jesus Ayla. Mogo Ayla, Mogo Ayla, Sorgitso Mogo Ayla. Jesus Ayla, Jesus Ayla, Soronda Jesus Ayla. Hallelujah, Amen, Hallelujah. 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 Disudela, Disudela, Soronito Disudela. Jesus Ayla, Jesus Ayla, Soronda Jesus Ayla. Disudela, Disudela, Soronito Disudela. Jesus Ayla, Jesus Ayla, Soronda Jesus Ayla. Hallelujah, Amen, Hallelujah. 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 Hallelujah, Amen, कुशाल सवैया देव मुझे कधी राहिला. The light shine in the darkness, and darkness has no power over the light. उजवाड काळोखान पोरसोलता, काळोखाच्यान उजवाडा गिरासूंक जायना. तो देवा बरोबर हांव आसा. Sing for you, my Lord. I will praise your name till my last breath.
म्हज्या व्हड्यान जीव प्राण आस सर हांव तुजी वाखाणी करतलो. हांव तुजी गितां स्त्रोतांनी तुका दिन बसतलो. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh Lord, I love you. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh Lord, I love you. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, oh
Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Melt me, mold me, fill me, use me, Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi Moramka Kodoyamka Vadoyamka Moramka Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi Atmya Jivya Devacha Novyanyo Amchi. Spirit of the living God, fall afresh on us. Spirit of the living God, fall afresh on us. Melt us, mold us, fill us, use us, Spirit of the living God, fall afresh on us. Spirit of the living God, fall afresh on us. Praise the Lord. Hallelujah. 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 महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक. Hallelujah. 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 मोगाचेनो 15 ऑगस्ट 15 ऑगस्ट आमच्या भारत देशाचो स्वातंत्र्याचो दीस. तशेंच आमकां कातोलीक पवित्र सभेक क्रिस्तांवांक आनीक भावार्थाचो आनी बोर भाशेचो दीस. हो दीस मनान धरून
देशा खातीर मागप. Pray for our nation. Pray for our Prime Minister, President, Cabinet Minister, Chief Minister, Governor, MLA, Sarpanch, Panch. This is a responsibility of the Christian. आमची एक एकट्याची जबाबदारी. भावडीनो, देखून कितें मागूंक फावो आमच्या लिडरां खातीर? फर्स्ट, we have to pray for the wisdom. आमच्या वडिलांक जाणवाय मागपाची गरज, जाणवायचो आत्मो मागपाची गरज. आनी आमी जितली मागोना तितलो देंवचार तांकां नाडीत वेतलो. दे आर गोईंग आफ्टर दीस डार्कनेस. एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता जायना. दे बिकम ब्लायंड. The Chief Minister, Prime Minister, if we are not praying, they will come blind and they will take this great nation in the hell. आमची जबाबदारी आमच्या देश कारभार चलयतल्यां खातीर मागूं. आनी तुमी केन्ना आयताराचे मिसान बावातीची मागणी म्हणटा तेन्ना एक बावातीचें मागणें आसूंक जायना. कंपल्सरी खंयचें आसता तें पयलें, दुसरें, तिसरें, चवथें. एंड टायम नोट केला? फर्स्ट व सेकंड? सेकंड. फर्स्ट वी आर प्रेइंग फॉर द चर्च लीडर. इगोज मातेचे पापसाय, कार्डिनल, बिशप, पाद्री हेंचे खातीर. आनी दुसरें मागणें आहा तें आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां खातीर एवरी डे. फादर, दे आर नॉट कॅथलीक. फादर, दे आर मुस्लीम, दे आर दीस आनी दे आर हिंदूज आनी दे आर पारसी आनी सीख, डजंट मॅटर. ते आमच्या देशाचे वडील. तांचे खातीर आमी मागूंक फावो. देखून भाग्यवन पावलो तिमोथाक बरयल्ली पयली चीट, फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2 हांगासर कितें सांगता पळयात. आमी मागोनात आनी मागोना जाल्यार मेळना आनी मेळ्ळें ना जाल्यार कांय ना. वी हॅव टू प्रे. वी हॅव टू प्रे. लेट अस सी द पेज नंबर 2157. फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2. बोला, सगळ्या आदी हांव मागता तें हें भाग्यवन पावलो तिमोथाक सांगता. हांव तुमचे लागीं हें मागता. कितें मागता? समेस मनशां खातीर प्रार्थना करात. समेस मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनंती, दिनवासनी. प्रे मागूंक जाय. तेचे पयशे हाडून तेंचे हाडूंक नो. प्रे. And your prayers is a great, precious gift to our nation and our leaders. सोलोमोनान देवा कडेन कितें मागलें? जाणवाय मागली. त्या आयज आमच्या देशाक जाणवायची गरज आसा. जाणवायची गरज आसा. मुखार वस्तू देवाची भक्ती आमी पूर्णतायेन करचे खातीर आनी सगळ्यां मदें फावो ती मर्याद आमी सांबाळचे खातीर शांतीन, सवस्कायेन जीवंक आमकां मेळचें म्हूण राजा आनी अधिकाऱ्यां पासत मागात. आयज आमच्या देशा खातीर मागण्याची गरज आसा. Our country is burning. Such a way is burning. Once I visited Egypt, and Egypt is not a Catholic country. Egypt is a Muslim country. आनी एक ल्हान tornado मेळ्ळो म्हाका आनी ताणें म्हणलें, फादर, वी आर लिवींग
in Muslim country, but we are safer than you. And all our community, Catholic community is praying for you, Father. Praying for Indians Catholic. Because we know we are suffering a very tough. Last year I visited Tanzania. Takto group meळ्ळो म्हाका थंयसर charismatic. Takto group and their groupan म्हाका व्हेलो to conduct the 2-3 hours session. Father, we are praying for India. We are praying for India. And I feel a little shame also. We are Indians are not praying for India. We are doing some great mistake. But you know, आमच्या देशा खातीर मागप. देश कारभाऱ्यां खातीर मागप. देशान रावता ते दर एका नागरिका खातीर मागप. कित्याक शांतीन जियेतली, मर्यादेन जियेतली, स्वतंत्रायेन जियेतली जाल्यार राजा आनी अधिकाऱ्यांक मागूंक फावो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. काल हे पार्लमेंट सेशन काबार जालां. And whole our country was worried, especially the Catholic and NGO, that FCRE ह्या बिलाक लागून. हे बिलाक लागून कित्याक थोड्यांक बिल सजमलें ना. Some of them they are saying these Catholic leaders are fool. They are fooling the nation and they are fooling our government. Some of them used to say, what is that FCRE? आमच्या भारतान आमी मायनॉरिटी. जाय ते फंड दुसऱ्या देशांतल्यान दुसऱ्या NGO आहात तांतल्यान आमकां येता. कितें व्हडली इगोर्जो, कितलीं हॉस्पिटलां, कितले सेंटर्स हे कोणाच्या पयशांनी केल्यात? ताणें आदार दिला मग, तांच्या आदारान केल्यात. पूण सदांच आमकां न्हू एक जुमला आयकूंक पडटा. जुमला इट्स कॉल्ड जुमला. जुमला म्हळ्यार जाणा तुमी? जुमला म्हळ्यार नको? इलेक्शन जुमला 15 lakhs पावल्या तूं, कोणा येयल्या तूं? इलेक्शन जुमला. जुमला म्हळ्यार बेश्टें सांगूंक जाय म्हूण सांगप. नाव इंडिया दे सेईंग हे सगळे भायले पयशे हाडटात आनी इंडिया इज कन्वर्शन करतात. अरे पिशानो, मातशी तकली एक जुमला आतां व्हडलो जुमला. आय यूज टू से समटायम सगळो लोक आतां हे भारतान क्रिश्चनिटी आसल्यार 52 AD 50 आनी 2 वर्सां तेन्ना सांत थॉमास आनी सांत बार्तोलोमेव हे भारतान आयले 50 जेजूच्या काळार. आनी तेन्ना इवन आमचे हांगासरली हिस्ट्री मेळटा ते भशेन वी हॅव दॅट वन स्टोन, आल्ताराचो स्टोन आहा हिंगा मिस जाताले म्हणटा ते. तो स्टोन 1551 वर्साक हो पोर्ट सारको आसतना हांकां मेळ्ळो. आनी तो स्टोन सांगता ह्या गांवान सांत बार्तोलोमेव हाचे काळार क्रिस्तांव आसली. आनी तो स्टोन ताणें 1551 वर्साक तो स्टोन ताणें पोर्चुगलाक धाडलो म्हूण इतिहास सांगता. पूण आमची क्रिश्चनिटी आयची आनी कालची न्हू, 2000 वर्सां जावन गेली. इंडियेचें कॅथलीक पॉप्युलेशन, क्रिस्तांव पॉप्युलेशन कितलें आहा जाणा तुमी? वॉट इज द इंडियन कॅथलीक क्रिश्चन पॉप्युलेशन? कितले %? अजून 2 सांगात आमी. अरे 2000 वर्सां जावन गेली क्रिश्चन हूंय आहात, हे इंडियेक आहात 2000 वर्सां जालीं. आनी 2000 वर्सांक आतां 2000 वर्सां हेका ओन्ली 2%.
बिगेस्ट जुमला आनी हे कुत्तेले न्हू हे खोटे म्हूण दाखयतात पूण हांकां जाणवाय जाय आज 2000 इफ वी आर युजींग ऑल दीस फंड फॉर द कन्वर्शन जाल्यार आज देखून आख्खी इंडिया 100% कितें जावपा जाय आसली केल्ली जावपा जाय आरे वेर आर दीस कन्वर्शन म्हणटा ते आनी आमचे थोडे लेमडे पाबडे बामडे धांवतात नो पूण ही जाणवाय जाय आनी ही जाणवाय तांकां मेळोवंक आतां बाबडी न्हू हे जाय ते फंड येता जाय ते ऑर्गनायजेशन आहात ते रजिस्टर लेगून करूंक ना वॉट इज दीस FCRA फाल्यां जाय जाल्यार आमची 5 वर्सांनी ती सर्टिफिकेट रिन्यू करची पडटा ती रिन्यू करून आमी घालूंक जाय फाल्यां गव्हर्मेंटाक जाय जाल्यार ती रिन्यू करनासतना कितें करूं येता दवरूं येता आनी सगळी आमची एसेट पळय आहा आमचें कितें आहा तें कोणाचें जावं येता दीस कॉल्ड FCRA एवरीथींग अंडर कंट्रोल ऑफ गव्हर्मेंट अरे तुजें भाट पळय आसा तें तुजें न्हू पूण तांचो धडो आसा मायनॉरिटी कडेन हॉस्पिटलां आसात इस्कॉलां आसात इगोर्जो आसात आपले करून काल हांव पळयतालो जायत जाणें देवाक आर्गां दिल्यात देवाक आर्गां दिल्यात आमची जो ग्रूप आहा जो इंडिया कॅरिस्मेटीक ग्रूप आहा जायत जाण देवाक आर्गां दिल्यात तें बील काल पास जावपाचें पयर पास जावपाचें आसलें तें बील ताणें जॉयंट कमिटीक धाडलेलें आहा पळय न्हू बाबा तांकां अशें सांगतात तांचे खंय हावपाचे दांत एक आनीक दाखोवपाचे दांत वेगळे दिसतात ते दांत हावपाक उपकारना होतयाक आयकलां कितें म्हणटा तें इंडियेक समज कितें आमच्या देशाचें कितें माल पडटा वी हॅव टू श्युअरली वी हॅव फॉर आवर कंट्री आमच्या देशाक समज भायलो पयसो येवन कितें आमच्या देशांत जर कितें वायट घडटा वी कॅनॉट टॉलरेट वी लव आवर कंट्री बट आमकां तो भितरल्यान फटोवपाचें तर आसा अशें मनशांक खातीर मागूंक जाय देवा तांकां कितें दी जाणवाय दी प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. दुसरी वस्त देश कारभारा खातीर पंच सेक्रेटरी टील प्रायम मिनिस्टर एंड द प्रेसिडेंट सगळ्यां खातीर मागूंक जाय इंडिया पळय आसा न्हू केदो महान देश हो दिस आय फील दॅट आमच्या इंडियेक सगळ्या the languages, the culture, the topography, the geography, the history. Wow! To North was, South was. It's not one country. It's called Union of Territories. Union of Territories. Union of States. And that is called India. Union, different 29. भासो कितें आमच्या गोंयांत लेगून सीद आतां कोंकणी म्हणटात एस आय स्टडी इन युनिवर्सिटी कोंकणी तर आमकां खबर लेगून आसचें ना उलयतले वाडले कोंकणीच्यो 14 बोली आसात 20 कोंकणी only. Kerala people also, some of them is speaking Konkani. We have 14 boli. English mutale Konkani has 12 dialects. Kokni 14 भाशेन उलोवं येता 14 भाशेन कोंकणी म्हणटा आमी कोंकणी एक भास येस पूण कोंकणी कितें भाशेन उलोवं येता 14 भाशेनी
आनी ह्या देशान कितले लँग्वेजी रे बाबा. हो हो वाव. कितें कितें कल्चर, कसलो कसलो इतिहास, कितें कितें ब्रेन रे तांचो हातल्यांचो. पूण ह्या देशाची पाड पडला आनी पाड घालपी दॅट इज द बिगस्ट प्रॉब्लेम इज इंडिया. वॉट कॅन बी द बिगस्ट प्रॉब्लेम इन इंडिया. तुमचे भाशेन कितें आसतलें? द वर्स्ट डिसीज इन इंडिया. वॉट कॅन बी सुनीता? वॉट कॅन बी? एनीवन? तुमकां पळयतात पळोवन कोणाक सुचत जाल्यार ज्या मानेल इंडियेचे व्हडले प्रॉब्लेम कितें आसूं येता? करप्शन. The worst problem is India is facing the virus. India is destroying that corruption. इतले corruption रे बाबा. हो. As 80 years ago, India was so poor. Now it can be the rich to high. See, simple as रस्ते पळयात. I gone to Tanzania. Tanzania आमचे रस्ते पावले अशें रस्ते सगळे पावून येता. सॉरी थिंगसून अशें आड पडपाक भिरांत दिसता. कार बी पोत्ती पडत म्हूण डीप बड्डे एक्सपर्ट. पूण तांचे रस्ते बी न्हू थोडे करून पळयतालो हांव 2 मीटर रस्तो खणटात ते. 2 meters रस्तो कितें केला? खणला. आनी 2 meters तो रस्तो बांदून हाडटात आनी मागीर तिचे वयल्यान फिनिशींग. लायक दॅट दे आर कमींग विथ द डेवलपमेंट. हांवें ताका विचारलें बाबा हो 2 इतलो भितर कित्याक तो? खेडे गांवांनी रस्ते पावले नात. थिंगा माड रोड. आनी ताणें सांगलें, एकटो सांगलो म्हाका, फादर दीस रोड हॅज टू लीव एटलीस्ट अनदर 300 years. कितलीं वर्सां? 300 वर्सां तरी हो रस्तो कितें जावपा जावो? उरपा जावो. थोडे फावट 3 मीटर खणटात भितर आनी तितूंतल्यान रस्तो सकळसावन बांदून हाडटात. आमचें कितें पळयात तुमी. आमचें पळयात. फिर ते करप्शन. हे करप्शनान देशाची वाट लायली आनी तातूंत करप्शन करपाक आमचोय हात आसा. प्लीज आमचो हात आहा. वी आर करप्ट. आवर कंट्री इज डिस्ट्रॉयड बाय द इंडियन्स, नॉट ओन्ली पॉलिटिशियन. एक सांगता तुमकां हांव. आय वॉज इन पारा चर्च. आनी पारा इगोर्जी आसतना इज लॉंग बॅक म्हाका एक कडेन सावथाक एक कडेन नोवेनाक आपयलो आनी हांव पारासान ते थंयसर गेलो आनी तें वरस बरें को आयकात. तें वरस सैमाक भेटयल्लें नेचर आनी ते विशय आसलो सैमाचेरूच. हांवें मीस समोर बिलें आनी मिसान हांवें तें देवाचें उतर परगटलें. मीस जाल्या उपरांत म्हाका तांचेर रिफ्लेक्टीन व्हेलो. फादर हॅव सम टी. आनी तेन्ना एक मनीस थंयसर भितर सरलो आनी त्या मनशान म्हाका अशें म्हणलें, फादर आय लायक युअर सर्मन and I understood what you want to say. But Father, can you do one favor for me? Can you come as you are going? Can you come and visit my house? And can you see the situation at my house? Father, तुवें शर्मा एकदम बरो सांगलो. तूं येता आसतना म्हज्या घरा लागीं मातशें पासय मातशी. आनी हांव आयकूंकूच उरलो. पळयत जाल्यार दॅट मॅन इज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर ऑफ गोवा. गोंयचो फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हाका सांगता, फादर मातशें यो आनी म्हज्या घरा लागीं मातशें पळय, कित्याक थंय त्या मिसाक आसलो, नोवेनाक आसलो.
आनी म्हणूंक लागलो कितलो लोक भायर लायनीक आहात पळय, कोण लायट घालूंक जाय, कोण टोर्नामेंट कोत्ता, कोण हें कोत्ता, कोण तें कोत्ता, कोण तें कोत्ता, कोण तें कोत्ता. इतल्या लोकांक आमी पयसो खंयचो हाडूं फावता. तूं म्हणटाय करप्शन कोत्तात, लोकांक चोत्तात, नागयतात. इतल्या लोकांक आमी हो पयसो हाडूं खंयचो. And that day I decided never go to politician because I am responsible to tell him to तूं चोर आनी हो तूं हा आनी हो कितें कर. म्हजो आतां हा. We are making them corrupt. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी अशें करून आमच्या देशाची वाट लावपी आमी डेमोक्रेसी. This democracy is word come from Greek word called democratia. Means of the people, by the people, for the people. लोकांचें राज, लोकांनी केलें राज आनी कोणा खातीर? लोकां खातीर. आयज करप्शन वाडपी, हे करप्शन आमच्या देशाचे गंगटेक धरून सारकें पीड घालता आनी तातूंत आमचो हात आसा. देखून देवाचें उतर कितें सांगता, हें करप्शन पडे आहा न्हू, ताके देशाची वाड लायता. ओपन बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 16 वर्स 12. देवाचें उतर आमकां सांगता, म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 16 वर्स 12. म्हणणेचें पुस्तक 12वा विसूर वळी 16:12. जेन्ना जेन्ना प्रामाणिकपण सिंहासनाची बुनियाद जाता तेन्ना वायट आदारप राजाक वीट हाडटा. जेन्ना प्रामाणिकपण सिंहासनाची बुन्याद जाता. हांव प्रामाणिकपणान म्हजें सिंहासन सांबाळटलो. जेन्ना प्रामाणिकपण सिंहासनाची बुन्याद जाता तेन्ना वायट आदारप राजाक वीट येता. जेन्ना हे अप्रामाणिकपण तुजे सिंहासनाची बुन्याद जाता, आयज वायट कर, कितें कर, मार, कितें रे आमच्या देशान. When I gone to foreign country, I feel that more secure than my country. Why it is so? It's not my country. I can speak freely in other country, but what about my country? Where that is a corruption. देखून पावडीनो, we have to pray for our country. We have to pray. Please don't तेंचे फातर मान, दोन गाडये मारून हें काबार जावचें ना. प्लीज वी हॅव टू प्रे फॉर आवर लिडर्स. हे करप्शन आमची गुंगटी वाट लायली. दुसरी भावनो, आमचो देश महान देश, हे देशान शांती ना. शांती ना. हे सगळे लोक एकवटान जियेताले ते हांवें दिसन आमचेर. आमी ल्हान आसतना न्हू, म्हाका उडगास आसा, म्हाका तीग जाण बायलांचो उडगास येता. One is Muslim woman, one is Hindu woman. आमी तांगे वचून हॉलिडे आमी रावपी, हॉलिडे वचून तेंगे रावपी आनी ल्हान न्हू, आनी ती बरी करी आमकां ती हिंदू मुस्लीम आमकां ते व्हडले न्हू, आमकां ते पडले न्हू. आयज तें आले पळयात तुमी, आयज आहा जाल्यार पळयात. Who is this person who is dividing us? But भावनो, आमची एकवट, आमच्या देशाचें वटपण, शांतीन. What is the progress? If all the Indians living in peace and unity, this is the progress. कोण दुर्गा व्हडले ब्रिज बांदले, this is not development. This is another way, it's a corruption. कितले पूल मोड पडले जाणा हांव नको, तुमी गेल्ल्या जिवनात कितले पूल, crores of rupees. Away, what development? This is not development. All the Indians living together and peacefully, this is a development. Praise the Lord.
Hallelujah. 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 Book of Psalm 122 verse 6. पळयात. स्तोत्रांची पुस्तक 122 वडी 6. 122 verse 6. जेरुसलेमाचेर शांतीचो आशीर्वाद घाला. कितें म्हणलां? जेरुसल्याचेर जेरुसलेमाचेर शांतीचो आशीर्वाद घालात आणि तुझ्या घराब्यात शांती. All Indians are living in peace and unity. This is our treasure. This is our development. पूण हे जायते पावटी न्हू धर्माक लागून, जातीक लागून, कातीक लागून झगड्यो आनी हेचो फायदो कोण घेता जाणा? कोण घेता? पॉलिटिशियन. झगडटात भाव, तिसरो घेता लाव. पूण केन्नाच ही युनिटी आमचे मदें आसप आनी दीस इज आवर जॉय. भारत देशाचे इतले धर्म आसात, इतल्यो भासो आहात, इतलें कल्चर आहा. तुमी हिंगाच पावले. गो अँड सी द नॉर्थ इंडिया. गो अँड सी द गुजरात, राजस्थान. गो अँड सी द कन्याकुमारी, कडेकनाल. गो अँड सी दिस सायड, आंध्र प्रदेश. Go and see the seven sisters of India, that is Tripura, Mizoram. This is joy. All living together. देखून देशाच्या एकवटा खातीर, देशाची खुशालकाये खातीर, let us see the book of Psalm 133 verse 1. एका गोंयकाराचे बी न्हू आमचो अशें म्हणटा ते गोंयकाराचो धर्म म्हणल्यार गोंयकारपण. हांव नको तुमी केन्ना आयको जालें. गोंयकाराचो धर्म कितें? गोंयकारपण. गोंयकारपण ते सगळे एकवटान जिवपी, सगळे एकवटान जिवपी, सगळे भाव कशे जिवपी, सगळे एकाच मनान जिवपी. लेट्स सी द बुक ऑफ Psalm 133 verse 1. लेट्स सी. खरी भाव भयणी खरी भाव भयण कशी जोर एकसरान जियेता सगळीं. कितलें बरें, कितलें सोबीत. आमच्या प्रायम मिनिस्टराचो हेतू जावंक जाय. प्रायम मिनिस्टर म्हणल्यार तुमी व्हडलें व्हडलें करतले ना. प्रायम मिनिस्टर मिन्स प्रधानमंत्री, प्रधान सेवक. वन हू इज एक आमी मनीस वेंचून काडला तर एक मनीस सगळ्यांची सेवा करतलो. गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हणटा गोंय एकठांय दवरपाचें. एक बापूय तो गोंयचो प्रधानमंत्री पळय जाता तो देशाचो बापूय भुरग्याक एकठांय दवरपी. चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री म्हणल्यार वय बी गोंय एकठांय आनी गोंयचे एकट्याची चिंतूंक फावो. सगळीं भावपणांची येता तेन्ना देश फुडें वता. कितले रायट्स, कितले झगड्यो. काल बाबडनो काल आयज 15 तारखेर भारताचो स्वतंत्र दीस आनी 14 तारखेर कोणाचो स्वतंत्र दीस जाणा तुमी? पाकिस्तान. पाकिस्तानाचो. एका वेळार पाकिस्तान, भारत एक देश, बांगलादेश बी आमचोच सजमल्यात. बाबडीनो काल पवीस सभेन थंयसर 2 जाणां ते जाय ते थिंगा कोश्टवतात. पाकिस्तान हो मुस्लीम देश, पूण थिंगा आमचे भाव कोश्टवतात क्रिस्तांवांक. काल पवीस सभेन 2 जाणां पाकिस्तानाच्या 2 जाणांक सर्वंट ऑफ गॉड म्हणून पुरवट केले. ते स्वता खातीर एकट्याचें नांव आकाश बाकीर. हो एक 20 वर्सांचो भुरगो. इगोजीन मागणें चालू आसलें आनी एक सुसायड बॉम्ब म्हणल्यार ते आपणाकूच बॉम्ब घालून घेवन येतात आनी ते आपूण मोतान जाय त्या लोकांक मारून उडयतात. म्हणटरी हो आकाश
सॅक्युरिटीचें काम करी इगोजीचे मुखार आनी इगोजीन वचून थंयसर आसा ते सगळ्या लोकांक मारूंक सोदी आकाशान ताका भायरूच दवरलो लोकांक सगळ्याक साल्वार केलो आनी आकाश 20 वर्सांचो तरणाटो ते सुसायड बॉम्बार तो मेलो. काल वॅटिकनान हे आकाश बागशीर 20 वर्सांच्या तरणाट्याक सर्वंट ऑफ गॉड म्हूण परवट केला. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरो शाबाश बाती हो एक 42 years ओल्ड पॉलिटिशियन. जाय ते थंयसर कोश्टवतात लोक क्रिस्तांव म्हूण कोश्टवतात तांचे खातीर वो वावर करी विचून काडलेलो सरकाराक सांगे पळय म्हज्या लोकांचे हे भाशेन प्रश्न आहात क्रिस्तांव हे भाशेन स्वता हे भाशेन प्रॉब्लेम जातात आनी 42 वर्सांचे पिरायेर हेय बी मनशाक शाबास बाती हाकाय बी जिवेशी मारलो. 14 तारखेर ऑगस्टाची तांच्या इंडिपेंडंट डे दिसाक पवित्र सभेन हांकां दोगांय कडेन सर्वंट ऑफ गॉड म्हूण हो मान फावो केला. बाबडीनो देश कारभाराची आनी वडिलांची जबाबदारी आपल्या देश नागरिकां खातीर सॅक्रिफायस करूं आमी जेजू म्हणटा भाशेन सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला. आयज हो नियाळ हांगासर सोंपयता आसतना प्लीज माय हंबल रिक्वेस्ट एवरी वन डोंट जस्ट से दे आर करप्ट एंड दे आर दीस एंड दॅट. तांकां करप्ट करपी आमचो हात आसा जाल्यार मातशें स्टॉप करचो. दुसरें येदी व्हडली जबाबदारी ती चलूंक ताका जाणवायची गरज. तिसरें आस ही सगळ्यांक येता. ग्रीड करप्शन सगळ्यांक येता म्हणटरी तांतले तांकां मेकळे दवर आनको जे जेजूक विकलो 30 नाण्यांक विकलो आनी मागीर ताणें सांगलें हे तुमचे पयशे ते कितें करात तुमी घेयात. आनी ताणें सांगलें हे पयशे आमी घेनात कित्याक कसले पयशे लुईसा रोगताचे पयशे. आनी ताणें आपले दुर्म पेडीन बी ते पयशे घालूंक नात कित्याक हे रोगताचे पयशे आनी हे नितळ पयशे. आनी मागीर आमचो जुदास हे पयशे काडटा आनी देव मंदिरान शेवटून मारता आनी तो असो मागीर गोळ घेता. पॉलिटिशियना कोडे बी केन्ना पयशे घेता आसतना कोणाचे रोगताचे पयशे बरे न्हय. इफ दे डान्स सम करप्शन ते रोगताचे पयशे ते जर आपल्या जोडीचे पयशे दिवंक सोदतात मोस्ट वेलकम. पूण कोणाचे रोगताचे पयशे रोगो थंय बऱ्याक पडना. पूण भावणू ही आमची बी चूक आसा तातूंत आमकांय जाणवाय दी म्हूण आनी आमच्या महान देशा खातीर मागूंक आमकां शिकय म्हूण आयज हो वेळ मागण्यांत सारुया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या प्रायम मिनिस्टरा खातीर प्रेसिडेंट आसात मोर देन 500 आमी विचून काडले MPs तांचे खातीर 29 स्टेटीन 29 चीफ मिनिस्टर गव्हर्नर MLA सरपंच पंच आसात तांचे खातीर मागुया. आमच्या पंचा खातीर आमच्या सरपंचा खातीर मागुया. येदो व्हडलो महान देशांत रावतल्या लोकसंख्या खातीर नागरिकां खातीर पुलिसां खातीर आदवोगादां खातीर
समाज सेवकां खातीर, दोतोरां खातीर, सायंटिस्टां खातीर, टिचरां खातीर, म्युजिशनां खातीर, हे धर्तरी खातीर मागुया. सगळे पिळवंतांक खातीर मागुया. सगळे इस्कॉलान शिकतल्या, युनिवर्सिटीन शिकतल्या तरणाटे खातीर फावो ती सर्वीस, फावो तो फुडार, बरो फुडार तांकां आजचे खातीर मागुया. आनी सगळी मागणी एकठांय करून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकोवल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.